जेजून थॉमसाक म्हणले, फाट सोत अंजिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचो ना बोगोर म्हजे वरवीं। तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची ओळख तुमकां आसतली आसली। आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला। फिलिपान ताका म्हणलें, सायबा आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो। जेजून ताका प्रतिपाल केलो, फिलीप इतलो वेळ हांव तुमच्या संगाती आसा आनी आजून तुमी म्हाका वळखूंक ना। जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता, आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणू येता। हांव बापा सवे आसा आनी बाप म्हजे सवे आसा म्हूण तूं सत मान्नाय। जे कितें हांव तुमकां सांगता तें हांव म्हज्या अस्तोंगी उलयना, पूण म्हजे सवे आसा तो बाप आपली कर्तुवां करीत आसा। म्हजेर भावांत दवरात, हांव बापा सवे आसा आनी बाप म्हजे सवे आसा। कर्तुबांक लागून तरी भावांत दवरात। खरेंच खरें हांव तुमकां सत सांगता, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव करतां ती कर्तुबां आपुणूय करतलो आनी ताज्या परस श्रेश्ठ कर्तुबां करतलो, कित्याक हांव बापाशी वेता। तुमी म्हज्या नांवान मागशा तितलेंय हांव करतलो आनी अशी पुता सवे बापाक मोलमां मेळटली। तुमी कितें म्हज्या नांवी मागशात जाल्यार हांवें तें करतलों।